मोगाळ भावांनो भयणींनो, बाणालकारांक व्हड खुशालकायेची खबर. पास्कोल दे चिकाली हाचो तियात्र आतां आमचें कितें जातलें हो तुमकां पळोवंक मेळटलो फ्री 19 डिसेंबर 7:30 वरां दांडो ग्रावंड, बेनावली. देखून चुकय नाकात येवन आनी पळोवंक हो तियात्र आतां आमचें कितें जातलें, 19 डिसेंबर 7:30 वरार, दांडो ग्रावंड, बेनावली. जाणा जावात, हो शो जावन आसा फ्री. मोगाचे बाणालकारांनो, आमकां चड उमेद भोगता तुमकां एक फ्री शो दाखोवपाक. हो आमचो पास्कोआल दे चिकाली हो एक बरो डायरेक्टर तुमच्या मुखार हाडटा आतां आमचें कितें जातलें. हो शो 19 तारखेक सांजेचे 7:30 वरार. हांव मागता तुमी सगल्यांनी येवचें दांडो ग्रावंडाक दिस्तूच 7:30 वरार. आनी हे तियात्राक इंटरवलाक हावजी आसतली आनी हावजीक प्रायज आसतलो 10,000 रुपया आनी जो जितलो फायदो येता तो आमच्या ऑक्झिलियम हाय स्कुलाक वेतलो. हें आमी घडोवन हाडलां गोंय स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाच्या आदारान. देखून चुकय नासतना येवन पळयात पास्कोआल दे चिकाली आतां आमचें कितें जातलें, दांडो ग्रावंड, 19 तारखेर जिस्तूच 7:30 वरार. बाणालकारांक एक खुशालकायची खबर घेवन आयला. पास्कोआल दे चिकाली हाचो तियात्र गोंयभर गाजलोलो. आमी चिंतलें बाणावले लोकां खातीर हो शो घेवन येवंक आनी खुशालकायची खबर म्हटल्यार हो शो जावन आसा फ्री तुमच्या मोगा खातीर, जो जातलो दांडो ग्रावंडार. गोंय स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब आनी जायते असले प्रोग्राम तुमच्या मुखार हाडलेले आसात. फाटल्या वर्सांनी एक पाद्रींक, बाणावलीचे पाद्री आनी माद्रींक सगल्यांक बाणावली दांडो ग्रावंडार हाडून तांकां फेलिसिटेट केल्ले. व्हडलो महा प्रोग्राम आख्खो गोंयभर गाजलो. जे ते कितें करतात ते चॅरिटीच्या नांवान करतात. होय शो आमी फ्री दाखयतात गोंय स्पोर्ट्स क्लबाच्या आदारान आनी आमी एक हावजी दवरल्या. ती हावजेक इनाम आसतलो 10,000. आमचे इनकम जे हावजीचेर येतलो तो ऑक्झिलियम इस्कुलाच्या आदाराक, कारण ते आनीक इस्कूल वाडोवंक सोदतात. ही बरी करणी स्पोर्ट्सा क्लबाच्या आदारान आमकां एक संदी दिली आनी आमी मुखार सरोन हो फ्री शो तुमच्या मुखार हाडला. त्या खातीर उपकार मागता. दांडो ग्रावंडार 19 तारखेर डिसेंबराचे हो तियात्र सुरू जातलो 7:30 वरार. येवन एक पूण हावजी काडची आनी इस्कोलाक फुडाराक आमचीं भुरगीं त्या इस्कोलाक वेतलीं देखून आदार दिवचो. जायत्या तेंपान म्हजो खास फ्रेंड जो सुट्टेक आयलेलो आसतना म्हाका मेवलो. तुमी सगळीं वळखतात फिर्मीन पेरेरा. युट्यूबाचेर पॉलिटिक्स आनी दुसरीं कांतारां तो म्हणटा. तोवूय ह्या तियात्रांत एक कांतार म्हणटलो. त्या भायर म्हजो खास फ्रेंड मान्युएल कुलासो होवूय एक स्पेशल कांतार घेवन येतलो. विसरो नाकात येवन पळोवंक हो फ्री शो दांडो ग्रावंडार 19 तारखे डिसेंबराचे सुरू जावन 7:30 वरांचेर. देव बरें करूं.